सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. माई मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. ह्या आयचे मिसाची भेट बॅट आमी देवाक दिनवासून भेटयता. एंटनी फेर्नांडीस आनी नॅटी फेर्नांडीस आपल्या लग्नाच्या दिसाक देवाक दिनवासून ही बॅट भेटयतात. देवान तांचेर तांच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरे इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या दामियांव अग्नेलो पेरेरा गोम्स हाच्या वतन्या पासत. देवान ताका सर्गीचें सुख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. रोजी कोस्ता आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. विशाल रॉली हो भाव बरो ना आनीक जी एम सीन पेरिगांत आसा. कितें भशेन आपणा पासत मागूंक लायता. देवान ताका पिकोवणेचो हात लावूंक ताचेय पासत आमी मागुया. आयज सायबिणीची भेट आमचे फिरगोजेन आल्त चिकाली लेवानसियो डिसुजा इग्रेजा सुकुरिना सिक्वेरा माटवें दाबोली आल्बेट गामा आल्त दाबोली जॉन पेरेरा बिहायंड एन एस डी आल्त दाबोली मिक फेर्नांडीस नाकेली कार्मेलिना मिस्किता आनी देवसवा पिकेन क्रिस्पीन डिसुजा हांच्या घराब्यांनी जाता. ह्या घराब्यांचेर सायबीणमायचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. भाव भयणीनो आमी जेन्ना मिसाचे भेटेन अत्म्या पासत मागता तशेंच भलायके पासत मागता. आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन मागुया आमचे गोंयचे लोकशायेचे भलायके पासत. आमचे गोंयचे लोकशायेची भलायकी सारकीच बिगडल्या. तशेंच मागुया आमचे गोंयचे लोकशायेच्या अत्म्या पासत. मरपाक पावले अशें दिसता. मरचे पयलींच मागया आमचे लोकशाये पासत. आनी हे लोकशायेचो कत्ल करपाक जे मुखार सरलेले आसात जे पॉलिटिकल पार्टीज आसात सगळ्यो मर्डर करपाक लागलेले आसात आमचे डेमोक्रेसीची ह्या पार्टींचेर. देवान आशिर्वाद घालूंक तांची मनां उजवाडावंक तांकां फावो तें गिन्यान दिवंक मागुया. खेरीत भाशेन आमचे लॉज नासलेले 8 जाण आमदार जाणी कालच्या दिसाक उडकी मारल्या आनी आख्खें गोंय एके भाशेन दुकान घातलां तांचे पासत मागुया. देवान तांची नीत करूंक देवान तांकां कुरपा दिवंक आपल्यो चुकी समजून सारक्या जाग्यार येवपाक देवान तांकां भरपूर कुरपा दिवंक तांकां भोगसणें फावो करूंक तांचे पासत आमी आयचे मिसाचे भेटेन खेरीत भाशेन मागुया. तशेंच ज्यो कॉन्स्टिट्युएंसी आसा मतदार आसा आनी ह्या मतदारांतले मतदारसंघांतले जे हे आमदार उडक्यो मारून गेल्यात आनी एके भाशेन लोकशायेचो कत्ल करपाक मुखार सरलेले आसात त्या सगळ्या मतदारां पासत मागुया. वोटर्स आसात तांचे पासत. फकत फेसबुकाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी धाडून वो एकामेकाक आबूज करून असलीं कामां करिना जावपाक पूण आपणाचो हक्क मेळोवन घेवपाक ह्या आमदारांच्या घरा वचून तांकां बरे भाशेन समजावंक ह्या सगळ्या मतदारांक फावो तितली कुरपा आनी घटाय दी म्हूण ह्या सगळ्या मतदारां पासतूय आमी मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा
देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमचे सवे आसू पवित्र बास किरीत भाशेन बागयून तांकवार मारी ही दुखेस्त माता इच्छी आज समरण करता. मारिया जेजूच्या कोश्टवतल्या वेळार खुर्सा मुळी जुआमा सांगाता एकटीच उबी आसली. किरीत आवय आपल्या पुताचे मरण पळयता आसतना आख्या सोडवणे पासत सोडवण जोडून घेवचे खातीर आमचे खातीर ती थंय उबी रावली. ही आवयन आमचे खातीर आपलो पूत दिलो आनी आपल्या ह्या दुखान तिणें सगळ्यांक सोडवण जोडून घेतली. आज किरीत भाशेन आमी दुखेस्त सादांव तेन्ना आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक बऱ्या मार्गार चलूंक आमी अदीक आनी अदीक जागृत रावंक देवाचो आनी भोव करून पवित्र आत्म्याचोय उजवाड आमकां मागून घेतना ह्या मिसाच्या बलिदान आमकां कृपा मागुया. जायते आवय आमचे दुखून दुखींत आसात कश्टवतात तांकां देवान आशिर्वादान भर म्हूण तांचे खातीर मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातक्यांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोदा देवा आनी तुमकां भगवा बिनीनो सगळ्या उचारून सांगता मनान चिंतून थोड्यान उचारून वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान अमसो प्राद अमसो प्राद अमसो बरो प्राद हे पासत भाग्यून सदां सांग मरे सगळ्या ददुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बोलिनो मुशी खातीर आमच्या सदस्यरा देवा लागी विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सूर पदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमया काकूत कोर प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताक कुसार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कुश्टा दुखींनी वांटो घेवन कुसा मुडी उबी आसली. सासणाचे जाणवायची ही तुजी मांडावळ ओडकून ह्या संवसारांत जेजूच्या कुश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मातयेचे विनोवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूत चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रावांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बॉब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताजे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपून केल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्यांक सगळ्यांक सोडवणेचें कारण जालें. देवाचें उतरें जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा म्हणुया. माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा सर्वेस्परा हांव तुका शरणां येतां. म्हाका कदीच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. म्हजे विनोवणेक कान दी. बेगोबेग म्हाका सोडूंक ये. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा तूं म्हजें खडप. तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो. तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप. खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय. म्हाका वाट दाखय. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा चोरया मांडलोल्या झाडांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विश्वासी देवा. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेन आसा. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उलास.
तुज्याच हातान आसा म्हजें जिवीत, म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्वरा. तुजी भोक्ती कोत्तल्यांक तुवें निर्मिलें, तुका शरणां येतल्यांक तुवें फावो केलें. केदें व्हडलें तुजें बोळेपण सर्वेस्वरा सगळ्या मनशाच्या दोळ्यां मुखार. जबाब माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्वरा. उद्गार भाग्यवंत अंकवार मारिये, तूं खरें सदोव भागी. तुजो जीव दिनासतना जेजूच्या कुर्सा मोळी रोग साक्षेचो मुकुट जिकलोय तुवें सायबिणी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. सुवामा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूच्या कुर्साची ताची आवय, ताची आवयची भयण क्लेफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळे, अस्तुरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळे, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तान शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज गिरीत भाशेन पवीस सभा दुखेस्त माता, दुखेस्त आवय हिची परब समारंभ. आव लेडी ऑफ सॉरोज, आव लेडी ऑफ डॉलर्स अशें आमी म्हणटा. आनी सायबिणीच्यो सात दुखी आमी आज किरीत भाशेन उगडास करता. पयले जे सिमियोन तिका बाकीत केलें, एक तोरसाद आसपास तुज्या काळजाक विणटली, हे किरीत भाशेन सिमियोन तिका त्या वेळार सांगलेलें. आनी खरेंच तें जालें, कित्याक जेसू आपल्या शिसांनी न्हय पूण लोकांनी ताका खुर्सार मार म्हूण थंयसर फोर्मण मारलें. दुसरी वस जेन्ना जेसू भुरगो आसलो तेन्ना ताका मारूंक सोदतालो हेरोद पादशाय, तेन्ना धावी धावी ती इजिप्तांत पडून गेली भुरगोच आसतना. कित्याक ते एक जाण राजा जे गेल्ले ते पादशाक मेळूंक ते परत ताका बॅट करूंक वचूंक नात, पूण दुसऱ्या वाटान तांकां देवान पाठयले. तेन्ना रागाबोरी जावन 2 वर्सां ताचे सकयल आसलेल्या सगळ्या सुपुल्या भुरग्यांक मारून उडून पाचशान किरीत भाशेन आज्ञा दिली. आनी असले वेळार सपनान आज बुडव्यान झुजेक जेन्ना सांगलें तेन्ना सायबीण मायक आनी जेसू घेवन इजिप्तान पडून गेली. तिसरी वस्त बाबा भयणीनो, जेसू सांडटा. आमी जाणा देव मंदिरान जेसूक बॅट करूंक ती गेली 12 वर्सांचो आसतना, तेन्ना जेसू आपूण देव मंदिरान त्या वडिलां सांगाता भासाभास करता देवाच्या ह्या येण्या विशीं, देवाचे मोहिमे विशीं, देवाच्या ह्या सगळ्या देण्या विशीं. आनी जेन्ना तो भासाभास करता तेन्ना मारिया सजमता जुजे बरोबर आसा. जेजू जुजे सजमता मारिये बरोबर आसा. अशें ती उद्दी वाट चलून परतून देव मंदिरांत वेतात आनी ताका सोदून काडटात. द लॉस ऑफ चायल्ड जीजस. तिसरी चवथी वस बाबा भयणी जेन्ना जेजूचेर फोर्मण मारतात. आमी जाणा सगळे एकठांय जावन ते पादशाय मुखार ओ जेजूक खुर्सार मार, बारबासाक सोड अशें फोर्मण मारतात. ही एक दूख सायबिणीन आपल्या काळजांत बाळगून दवरली. आनी बाबा भयणीनो, खुर्सा मोडीन जेन्ना जेजूक खुर्सार मारतात, सायबीण मांय एकलीच थंयसर आसली. इतले शिस्त जेजू वांगडा भोंवताले, पाटलावदा ताचे आसले.
ताणें 12 जाणांक विचून काडलेले दुर्दूत तेवूय ताका सोडून गेले. जुवा मात बारावन आनी कोणूच ताचे सोशी नासलो. असल्या वेळार जेसू कुरसार मारतना एक आवय आपल्या पुस्ताक कुरसार हुमकळटना पळयता, आपलो पूत कश्टवता, तें ती हें दूख आपल्या काळजान बाळगून दवरता. पवळिनो उपरांत जेजूची कूड एके आवयचे हातीन बाबिनो ते देंवयतात आनी तिच्या त्या हांक्यांत दितात. एके आवयक आपल्या मेल्ल्या पुताचे मोडे आपल्या हांक्यांत धरूंक कितली दूख जाली आसतली आवयक. तरी पोत्यान ही सोडवण मनशां खातीर आपलो पूत करता म्हूण जाणा जावन हे दुखेस मातेन त्या वेळार उगीस जावन ही दूख आपल्या काळजान बाळगून दवरली. आनी शेवटाक आपल्या पुताक बाबा भयणीनो ते निकिपितात तें तिणें पळयलें. आनी आपल्या जिवितान ह्यो 7 दुखी तिणें काळजान बाळगून दवरली. कित्याक जायत मनशा कुडाचो मोग तिका आसलो. बाबिणो बेर्नाद भाग्यून बेर्नाद ऑफ क्लेरवो अशें म्हणटालो, जेजू जर कुडींत मेलो जाल्यार ताणें हो मारियेचो मोग अणभवलो. मारिया ओतम्यान मेली जाल्यार जेजूचो मोग तिच्या काळजांत आसलो. बाबिणो जिवितान आमकां मोगा पासत जायत्यो वस्तू आमी आयकतात, पूण जो मनीस एका सोडवणी पासत मनशा कुळ्याचे सोडवणी खातीर आपलो मोग बाबिणो सगळो सोतयता, आपलो जीव समर्पण करता, आपलो जीव मनशा कुळ्याक दिता, असलो मोग आनी संवसारांत कोणेच दाखोड करूंक ना. तो आमच्या सोमियान आमकां दाखयलो, आमचे खातीर तो मेलो. आनी मारियेन हो ताचो मोग अणभवलो देखून खुर्सा मोडी ती एकलीच उबी आसली. आनी त्या वेळार जेसूक आपल्या आवयचो हुस्को आसलो, ताका लागून मोडची न्हू आदी ताणें म्हणलें, अस्तुरे हो तुजो पूत. आनी जुवामाक आनी आख्ख्या मनशा कुडाक बाबा भयणीनो तिच्यो पुतो आनी धुवो करून आमकां ताणें भासयलें. दुसरी वस्त ही तुजी आवय आमकां ती फावो नासलेले मनशांक ती आवय म्हूण जेसून भासयलें. कसलें भाग आमकां तरी पोत्यान मनीस कूड अनुपकारी. मनीस कूड आपल्या वाद्याचो, मनीस कूड आपल्या ह्या संवसारांत जियेता आसतना फकत आपल्या 2 दिसाच्या सुखाचे, आपल्या सगळे सवलतीचे, आपल्याक मेळटल्या सगळ्या बऱ्या वस्तूची चिंतना बाळगिता. पूण मारेन तशें आपल्या जिवितांत करून आपल्या एकल्याच पुताक तिणें देवाक मानता ते भाशेन देवाक जाय ताचे येवजणे पासत आनी देवाक जाय तशें सोडवण जोडचे खातीर आपुणूय भागीदार जाली. आज दुखेस मातेची परब करता. आमी दुखा बरी जायते फावटी जाता, बू करून ह्या दिसांनी आमी घडये दुखेस आसा. बिमारीची दूख आमी आमच्या जिवितांत न्हय पूण आख्ख्या संवसाराच्या ह्या दुखा खातीर भेटूंया. उदीक आनी उदीक तिचे विणवणेन आमकां बरेंपण येतले म्हूण आमी बाबार्थांनी भरवंस दवरुया. जेन्ना दुखेस मातेन आपल्या जिवितांत ह्यो 7 दुखी मनशाच्या सोडवणे खातीर भेटयल्यो, खालतिकायेन आपूण खुर्सा मुडी उबी रावन मनशाचे सोडवणेंत भागीदार जाली. आमी देवाचे ह्या सोडवणेंत दर दिसाक उपाय घेवया. आमचेर दुखां येता तेन्ना, आमचेर आटेविटे येता तेन्ना, आमचेर कोश्ट येता तेन्ना गुणगुणचे बदलेक देवाची येवसोण आमी थंयसर पळोवया. देवान घडयेक आमच्या जिवितांत बरेंपण येवसूंक आमकां दुखां आमच्या जिवितांत कोश्ट आमच्या जिवितांत आटेविटे पाठयल्यात. ते बरेपणा खातीर आमकां अदीक सोडवण मेळचे खातीर आमचें सुदारप जावं, आमची उदरगत जावचे खातीर देव वावुरता म्हूण आमी जाणव जावया. आनी जाणणी आमी घेता आसतना अदीक आनी अदीक आमी दुसऱ्यांचे सोडवणे खातीर वावरुया. जी आमची आवयो दुखांत आसात, जी आमची बाबा भयणां कश्टवतात तांच्या आदाराक आमी पावया. जी कोण आपल्या खातीर मागूंक लायतात तांचे पासत आमी अदीक आनी अदीक मागुया. जी कोण आमची भावा भयणां आर्थीक परिस्थितींनी भावा भयणीनो ह्या दिसांनी कश्टवतात तांची मजत आमी करूंक पावनया. देव आमकां ह्या जिवितांत उदीक आनी उदीक उपाय दिता, ते उपाय आमी वापरुया. आमची सोडवण दुसऱ्यांची सोडवण जोडून घेवंक आमी दिसपोटी वावरुया. हीच कृपा हे दुखेस माये वरवीं आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. गायन घेऊया C43 पेज नंबर 46.
C43. Moșa băbine, moșa în tăm ce bolidan, sur pudvida deva vapak manta tosne saamun maga. Etu chada ple bolidan, ple mana kani moi mek, am chada ke povesu vechada, sarvesu sor manun gyo. Buk anvare bapa, Jesu cha kursa muri ubi astana, ankvar marik ta ce avoi tuven, am chi doya avoi curundili. Endene urkun, am chi dukes ta avoi so mai mok. Ya Aisha Bolidanan Kirit Puni Amituka Betuitao Yami Maktao Kristam Cha Sumya Burvi Amen. Sorvispo Tum Che Sove Yasu Tum Che Sove Yasu Aham Chinkarsa Ubaru Ya Amiti Sorvespora Tai Ubata Sorvespora Amcha Devak Din Vasu Ya Sorvis pura povitr bapa, sur pudvidarani sasnache deva, sur karen surtai, amituka din vasung favo. O kaido nitico aniam cha faideco. Dukist anku armarici, az ami noman kurtana, ekataran amituka vakantau, tuka vonditau, tuci kirti purgutau. Aple anku arponaci vorvik sambarun, povitatmeche kurpin, tuja ekleas putaci ti avoi zali. Ani sasnik prokas tine amka tine sansarak fankuilo, to Jesu Krist amco sumi. Taci udeshi devudut ani surgincho soglo dolbar, tuji tur moima vakantat, tanchi sangati amche tade medun, anodan, ami tuji stuti gaitao. Povitra, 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 dolbaranso surgishporto, surgani sansar parla tuja vipavan, un surgi tuka soi soi. Sărbesc fără ce n-am vieta ta ca soi, un sărbit ca soi soi. Bapa, corostu povitră tu soglea povit pănanci su. Tu și-a povit atmeag darun i dini povit cu urmănami macta. Zauti am cam cea sumie Jesu Hristă ci cur, ani rogor. Aplis cu și încoși moron să sung vece adin, tane udogetlo, tu ca din vasun tomurlo, to aplea și sang dilo animului. Ho, tu mi somest ghiata ni khayat, i mujicur, tum ce pasot, somor punci. Tispuri jevon zatu, stani ca skitli, tu ca noven din vaslo, ti aplea și sang dili animului. Tumi somes ghiata nantle piyat. Imoșia rocta ci cas. Novia anisasni corora ci herogot. Patkanche boxone mercea
तुमचे पासोत आणि समेस्त मुंशा पासोत ते वारोतेने हे मुंशा उघडासा कुरात. बाबार्थाचो गुट पोर गो टू बापाजीच्या मरणाचो आणि पुनर्शिवंतपणाचो आम्ही भक्ती पडून ग्रास करता आणि जिविताचो उंडो आणि सर्वणीची कास तुका समर्पित तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दीन वाचता आणि जेजू चिकूड आणि रगो सुतल्या आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आखे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिपनेरे आमच्या गुणी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनः शिवणपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरचुरीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये सांगाती चपोती भाग्यून ससे भाग्यून दर्मृतान सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मगावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावरवीं त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगाता त्या चेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवीदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सृजींच्या आमचो दिसपोटो गिरायस सामकली आनी आमी आमचे चुकलेल्या गोश्टिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें फुडें दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निव सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्कें आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी भरोशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व भाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दर्मृतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसका जे कुशे परमे तिका शांती दिया आनी तुजी तिका एकवटान सांबाळ जियेतान रासूच चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिले तू संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिले तू संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिले तू संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे. ही देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटा ती श्रीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. आत्मीक कुमियाव खातीर मागणें मोगळा जेजू तूं भोव पोवीत संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका विंगयता आनी आकच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन.
जितलो तुमकां क्रिस्ताच्या कोश्टांनी वांटो मेळटा तितली तुमी संतोश भरीत जायात. अशें जेन्ना तो वैभवान दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी संतोशान उलासतल्यात. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत आंकवार मारीच्या दुखीचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत सोडलां. त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितांत भरून काडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुरविस्पो तुमची सव्य आसूं आनी सूर पोदवेदा देव. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेऊया T16 पेज नंबर 209. T16 Oh,